मगळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वयर दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते बसो बाप्पा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा वै बाप्पा चोर पदवेदार देव तूं जावन आसा देवांचो देव तूं जावन आसाय बाप्पा धन्याचो धनी तूं जावन आसाय तुज्या की वर्तो दुसरो देव ना तुज्या सारको दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव तूं जावन आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मकांत तुजी वळख तुवें आमकां करून दिलाय त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता देखून वडवीक वैभव मान पदवी प्रताप राजवडकी सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा ह्या वेळा ह्या दनपारच्या वेळार तुजें उतार आयकूंक आमी तुजीं भुरगीं हांगा सांगता मेळ्ळ्या बाप्पा वै बाप्पा सगळें तुज्या उतरांत आटापून आसा म्हणटा वै बाप्पा सगळें तुज्या उतरांत लिपोवन आसा म्हणटा तेंच उतार ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं ह्या दनपारच्या वेळार आयकूंक येता आसतना बाप्पा हांगा ह्या वेळा कसलीच अडकळ आमकां येनाशें आमचें दिसलें आळसाय न्हीद जें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हें सगळें पयस कर बाप्पा आनी तुजें उतार खालतेपणान बसून आयकूंक ह्या बाप्पा हें प्रगट केल्लें उतार आयकूंक उतार आमचें मन आमचें काळीज ह्या तुज्या उतरांत तूं ओड बाप्पा ह्या वेळा म्हाकाय उलोवंक तूं धैर्य तूं दी बाप्पा जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात उसारूंक हें म्हजें तोंड हें म्हजें वोंट हें म्हजी जीब उगड आनी हांगा असल्या हर एकल्यांक बाप्पा तुजें उतार खालतेपणान बसून आयकूंक त्याच तुज्या पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुजें एकलस पवित्र तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया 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 मगाच्या न्हू देवान ही सगळी सृश्टी रचली न्ही आमच्या दोळ्या मुखार दिसता की सगळी सृश्टी देवान रचलेली सगळी सृश्टी कशी आसा पळोवंक सोबीत आसा न्ही भोव सुंदर आसा वयर आकाशाचेर एक नदर घाल्यार तो सूर्य पळयतना आमकां कसो दिसता ती चंद्र पळयतना आमकां कसो दिसता ती नखेत्रां पळयतना आमकां कशें दिसता सोबीत दिसतात की सोबीत दिसता कित्याक देव बरो आनी देवान रचलेलें सगळें बरेंच आनी देवान करचें सगळें बऱ्याकच मोगाचें पळयात सूर्य चंद्र नखेत्रां कितलीं सोबतात न्ही तेच बरी आमी संवसाराचेर एक दिश्ट गेल्यार पळया देवान दर्यो रचला न्ही देवान दर्यो रचला न्हंयो रचल्यात फुलां झाडां आकाश पळय सगळीं फळां दिवचीं न्ही रचलां की ना ह्या पृथ्वेचेर सगळें रचलां मसली जावं दी हें सगळें रचलां मोगाचें पळया आतां ह्या रचलेल्या दर्यांत आमी पळोवचें जाल्यार आतां रचलेल्या सर रचना पैकी कोण देवाक मोलादीक कोण आमी सगळीं मोलादीक जावन आसा देवाच्या दिश्टेन हांव आनी तूं देवाक मोलादीक जावन आसा मोगाचें आतां हांव कितें सांगूंक आशिता म्हळ्यार आतां देवान दर्यो रचलो म्हण चिंत्या आतां तातूंत दर्या भितर कितें आसा मासली आसात न्ही सगळ्या मासलेक हात घालूंक जाता की सगळ्या मासलीक धरूंक जाता की ना कित्याक म्हळ्यार आतां दर्यांत आसलेल्या मासलेन ती चडावत मासली व्हडल्यो व्हडल्यो माश्यो आसात न्ही त्यो मासल्यो धरतात पूण आतां दर्या भितर असल्या मासल्यांत थोडी मासली विखाळ मासली आसात की ना आसात न्ही आमी आयकलां मगो जावं पुरो तुमी नॅशनल जोग्राफांत पळयलां नॅशनल जोग्राफी ह्या एनिमल प्लॅनेटांत आमी पळयता जाल्यार न्ही दर्या भितरय विखाळ मासली आसात मगो विखाळ मासल्यो साबून मेल्ले ना तुगे दर्यांत आसा तो एकलो ताचें नांव विसरलो केदाळे तो दर्या भितर आसतालो निमाणे ताची ती मासली खाली साबून ताका विखाळ मासली तो साबून तो मेलो मोगाचें अशें जायत्यो केसी आमकां वाचूंक आयकूंक मेळटात वाचूंक मेळटात दर्या भितर आसलीं फुलां जावं पुरो विखाळ म्हणलेली त्या मासले भितर आसा मोगाचें आतां तशेंच दर्याच्या वयर आमी आतां पळयल्यात न्ही फुलां पळया फुलां थोडीं सकड फुलां बरीं आसात की ना थोड्या फुलां ती कितें आसा वीक आसा मोगाचें थोड्या फुलां ती वीक आसा थोड्या झाडां ती पळया थोड्या झाडां कडेन रावल्यार पोरसूं म्हजो पोत शेल्डन इस्कालांत खेळनासलो खेळनासतना ताका गुर्तूच ना आनी तक्षण इस्कालांत हांव फोन आयिल्लें ताका फोन आयिल्लें म्हणटा कितें जालें कालें जालें म्हणटा कित्याक तो सगळो तोंड गिंट पुरो सगळो हें जाला तो कळ्ळें बबल्स येवन सगळें सुजलां अचानक हांव नातलो हांव फोन काडूंक जावना हांव दनपार आसलो हांवें केलें मायनी काडून डायरेक्ट मागीर म्हज्या मिसेसाक कॉल केलें तें ऑफिसांत तें काम सोडून तें इस्कालाक आयलें येवन पळयतना हाज्या आंगार पुरो हें पडलां कारण दडका पडून वोंट आनी पुरो सुजून सगळो दुसरोच दिसता
म्हाका असं येयलें ताका पळयतना दुसरो तूं दिसता काल्यां जालें मागीर करपून अशें अशें करपी थकय गेलो इशीन गेलो तिशीन गेलो हांगा गेलो काल्यां पुरो जाय काल्यां करता म्हण ताका तो ना कित्याक म्हळ्यार ती कोरोज ताका सोसूंक जावना काल्यां जालें विचारलें काय जावना अशें सुचलें म्हणालो खंयच्या झाडाच्या पोंदा तूं म्हण गेल्लो की म्हण विचारलें म्हाका सांगलें म्हाका गुर्तू ना हांवें सांगलें खंयच्या झाडा पोंदा गेल्यार खंयचे बीबी सो खंयचे रूख आसात न्ही थोड्या झाडाच्या पोंदा गेल्यार थोड्यांक जायना एलर्जी जाता हांव ल्हान आसतना म्हाका जाल्लो एका बीबीच्या पोंदा गेल्लो म्हाका उडास येयलो तूं खंयच्या रुखा पोंदा म्हण गेल्लो की म्हण सांगलें ना आमी केळ्ळें तसलें म्हणालो मागीर सीद दाक्तरा कडेन व्हरून गेलें मिसेस हांव येयल्लो बिजी आसलो ते दाक्तरा तशें व्हरून गेलें आनी दाक्तरान विचारलें अशें अशें खंय गेल्लें मागीर दाक्तरा कडेन ताणें सावंड तोडलें वय आमी रुखा कडेन वचून थंय केळ्ळ आसल्या म्हण आनी अशें पळया थंय हांव कितें सांगूंक म्हळ्यार एक रुखा भितर सयत पळया न्ही एका रुखांक सयत कितें आसा तें एक विकाळ थोडी फुलां विकाळ आसात थोडी मणके पळया मणक्याच्या वयर थंय सलाइवा येता न्ही थोडे मणके विकाळ आसात मोगाच्यान तितलेंच न्ही आनी एक व्हडलें तें हें आसा खंयचें तें मन जाता पाली बरी व्हडली खाले म्हणटा ताका ताच्या तोंडान सलाइवा येता न्ही तें विकाळ ती विकाळ आसा मोगाच्यान अशें मोगाच्यान पळोवंक गेल्यार त्यो संगती विकान भरलेल्यो आसा सगळ्यांक आमकां हात घालूंक जायना मगो सगळं आमी खुशी आसल्या बरी आमी हात घालूंक जायना सोरपाक आमी धरूंक जाता सोरपाक धरूंक जायना विकाळ मन जातीक जावं दी या विकाळ जीवदाळीक जावं दी आमकां धरूंक जायना मगोच्यान आतां मनीस जाल्ल्यास आमचे थंय आसा गी काले म्हणी विकाळ काले आसा आमचे थंय काले म्हणी आसा गी न्ही विकाळ काले आसा पळया आतां विकाळ जीब कितले पळया देवाच्या उतरा मुखांत आमी पळया विकाळ आसा गी ती नांगी कालें जीब विकाळ गी सगळें देवाच्या उतरा मुखांत पळया आज ह्या जिबे विशयांत आमी इल्लेशें जाणा जावया मोगाचें जीब कितें जावन आसा ती कितले मारी कुडीचो एक ल्हानसो विस्वो कुडीचो एक ल्हानसो सांदो सगळ्या जिविताक तो उसो लावन सोडता कितें जावन सोडता सगळ्या जिविताक तो उसो लावन हाड ना कशें पळपळ पळपळ कशी उळवळटा ती कशी उळवळटा म्हण ती कळना पूण आमकां कळीत नासतनाच आमचें जिवीत आसा ती नासकन सोडता मोगाच्यान देखून ह्या जिबे विशयांत आज आमी जाणा जावया ही विकान गी ही मोगान भरल्या गी ह्या जिबे वरवीं कितें सकट जाता कसलो परिणाम आज आमी भोगता आमचें जिवीत आमीच नास करून सोडता मोगाच्यान पळय ही मोगान वापरता तर आमकां देवाचें उतार कितें सांगता वायटाक वापरल्यार ती कितें जाता सगळें आज देवाच्या उतरा मुखांत हांव आनी तूं आमी जाणा जावया देखून ह्या गी देवाचें उतार आयकूंक पळया तर देवाचें उतार कितें सांगता जीब आमचें कितें जावन आसा म्हण आमी पळया जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 ओळ 8 आमी काडया जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 8 तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साध्य ना जिबेक कोणा वरवीं सादू करूंक साध्य ना म्हळ्यार ती हातोटींत हाडूंक जायना ती कंट्रोलार ती हाडूंक जायना नियंत्रणाचेर ती हाडूंक जायना एक हुतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली पळया उतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली इंग्लिशान सांगचे जाल्यार डेडली पॉयझन म्हणटा न्ही आमी डेडली पॉयझन ती म्हणटा मग तितलें काय पळया जीब तर आमच्या कुडीच्या खंयच्या सांद्यांत वीक आसा जिबेंत वीक आसा म्हणटा देवाची परत वाचया ते 16 आमी परत वाचया तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साध्य ना एक हुतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली पळया मोगाचें मारेकार विकान भरलेली ती म्हणटा पळोवंक गेल्यार सर्पाच्या विका प्रास अदीक भयंकर वीक ह्या जिबेंत म्हाका आसा गे म्हूण दिसता न्ही वयगी न्ही कित्याक म्हळ्यार कित्याक हांवें सांगता म्हळ्यार हांगा देवाचें उतार सांगता काली विकान भरलेली म्हण तें सांगिना कितें म्हण सांगता मारेकार वीक पळया मारेकार विकान भरलेली जीवदाळ म्हाका आनी तुका साबल्यार कितें जाता वय आनी तक्षणच आमी स्पंदन ताका करिना जाल्यार या तक्षणच आमी ताका वखद हाडिना जाल्यार आमचो जीव वाचता गे ना आमी कितें जाता त्या वीक आमचे वीक पॉयझन वचून भितर वचून लास्ट निमाणे ब्रेनाक वचून कितें जाता आमी मरचे साध्य आसा मोगाचें तेच परी मोगाचें ही मारेकार विकान भरलेली जीब सयत मोगाचें आमकां मरण हाडटा आमकां कितें करता मरण हाडटा मोगाचें आमचें जिवीतच नास करून सोडता मोगाचें पळया यस जिबे विशयी आज देवाचें उतार कितें सांगता पळया आतां आमी हांगा आयकलें पळया जिबेक आमी हांगा कितले 3 ह्या वळींत आमी वाचलें 3 संगती आमी पळयता कितें आमी वाचलें जिबेन कोणाय वरवीं साद करूंक
जायना म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ते नियंत्रण कोणाय वरवीं हाडूंक जायना, कंट्रोलर कोणाचें ती हाडूंक जायना. जेजू क्रिस्ताक एकल्याक सोडल्यार आज पाद्र्याबान सांगिल्लें न्ही, ताचें तें कितेंय पातक आशिल्लें गी, ताचें तें कितेंय वायट आशिल्लें गी, ह्या संवसारार तो मनीस जावन जल्मलो मोगाचें जायतेनी सांगचें आसा. तो देव ताणें पातक करूं ना, सगळे मनीस तो जावन जल्मलो मोगाचें, सगळे मनशां सैमान तो आसलो. देवाचें उतार सांगता तो देव म्हण ताणें पातक करूं ना म्हण ना, सगळे कश्ट कितें मनीस सोसूंक आसा सगळें ताका आसले मोगाचें. दुसरें पातक एक ताचें तें नातलें मोगाचें, पथकांत हांव ताका वेगळो केल्लो, पथकांत हांव ताका मेकळो केल्लो मोगाचें. पळय तो निर्दोशी म्हणटा देवाचें उतार, तो निर्दोशी पवित्र तो जावन आसलो मोगाचें. तो उलोवण्यान खंय चुकोवन पडलो की जेजू ना मोगाचें, जेजू शिवाय एकलो मात्र उरले, कोणाच्यांनी ती सादू करूंक जायना. ना जाल्यार हांगा जाकोबू ताच्या पत्रांत सांगता आसलो, कोणाचें नांव तें घालता आसलो, पूण तें घालें गे नांव ना, ताणें नांव घालूंक ना मोगाचें. देखून कोणाय वरवीं ती सादू करूंक जायना म्हणटा. देखून सा पावलो रोमाघरांक बरोवन सारकें सांगता, नित्यवंत म्हणलो आमी वाचया ती ओळ रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 10 तावन 12 पर्यंत आमी वाचया. रोमन चॅप्टर 3 वर्स 10 to 12. नित्यवन म्हणलो सुना, एकलोपणी ना, जाणतो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकून पडल्यात. सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी कितें जाल्यात काय सुकोन पडल्यात म्हणटा देवाचें उतार. नित्यवंत म्हणलो कोणूच ना, एकलो तरी ना म्हणटा, तर आमी खंयच्यान सडावत सुकोन पडटा. देवाचें उतार सांगता पळया, आमी वाचया जाकोबाचें पत्र. जाकोब सांगता ताच्या पत्रांत, जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 ओळ 2 आमी काडया. जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 ओळ 2. साबार संगतींनी आमी सक्कडी सुकून पडटा. साबार संगतींनी आमी सक्कडी सुकोन पडटा. जो कोण उलोवण्यान केदींच सुकून पडना तो एक संपूर्ण मनीस. पळया मोगाचें, उलोवण्यांत कोण सुकोन पडना तो एक संपूर्ण मनीस सई म्हणटा. हांगा आसात गी कोणी संपूर्ण उलोवण्यांत सुकोन पडनातले संपूर्ण मनीस आसात गी कोणी ना मोगाचें. एक ल्हानशी फोट मारन म्हणी आमी सुकोन पडटा. हांवें तसोच हांवें म्हज्या कामाच्या वेळार म्हाका फोना येताना हांवें सांगचें आसलें, म्हाका फोना येताना हांवें सांगचें ह्या वेळार ह्या टायमार हांव येवन पावता म्हूण हांवें सांगचें. इतल्या वेळार येता एक वेळ तांकां दिवचो. आनी ते कितें करतात, तो टायम पळयतात आनी फोन करतात. आनी फोन केल्या उपरांत सांगता खंय आसाय, आयलो आत्तां येता 10 मिनटांनी हांगा येवन पावता म्हणचें. हांव घरांत आसा. पळय हांव घरांत आसा. परतून फोन येता न्ही, परतून फोन येता, परतून येताना आतां 5 मिनटांनी पावता. त्या वेळार घरांत हांव सुट्टा मात्र. पळय ल्हानशी संगतींनी आमी सुकोन पडटा म्हणून अशें जायते फावटी म्हज्या कामांत हांव सुकोन पडला. मोगाचें वेळ दिल्ल्या वेळाक म्हाका येवंक जावना. जायते फावटी हांवें मस्त ल्हानश्यो फोटी मारलेल्यो आसात मोगाचें. कित्याक आमी ल्हानश्या फोटी वरवीं थोडे फावटी जायते फावटी सुकोन पडटा. पूण जेन्ना म्हाका हें सत कळीत जाल्या उपरांत हांवें हें सांगचें सोडलें. तुमी म्हणी अशें जालां गे कदें संदर्भ तुमकां, तुमी भाग्यवंत बा, तुमी भाग्यवंत. हांव मात्र सुकोन पडला. कित्याक म्हळ्यार ल्हानशे संगतींनी आमी पुकून ल्हानशे पोटी मार घरा बेल्ल जाल्ल्या कुडले घोव बायलेक सांगता हांव ना म्हूण सांग, हांव भायर गेला म्हूण सांग. आनी घोव बागील काडन बायलेक विचारता कोण आयली सांग पुरो. आसा गे लिल्ली आसा, लिल्ली ना, लिल्ली भायर गेला, लिल्ली भितर येता चिल्ली करून. पळया आमी ल्हानश्यो फोटी आनी घोव सांगता आनी बायल ओपन करता आसा गी सोजाम म्हणी आसा गी म्हूण. हांव तर धरता हांव सोजाम म्हणी आसा गी ना, सोजाम भायर गेला, सोजाम खंय आसा, सोजाम भितर आसा. पळया म्हाका ल्हानशी फोन आयल्या रे तशेंच. फोन रिंग जाल्ले कुडले हांव ना म्हूण सांग, हांव भायर गेला म्हूण सांग. बायल घोवाक सांगता, बायल आनी फोन आयल्यार घोव बायलेक सांगता हांव ना म्हूण सांग, हांव भायर गेला सांग. 2 जाण खंय आसात, घरा भितरच आसात मोगाचें. आनी तशेंच भुरग्यांक आतां भुरगीं आसल्या पाप लास्ट भुरग्यांचेरच भुरग्यांक अरे फोन आयल्यार हांव ना म्हूण सांग, मम्मीक विचारल्यार हांव ना म्हूण सांग. भुरगीं कितें करतात सत्यान फोन काडटात. आनी भुरगीं म्हणटा आसतना ल्हान भुरगीं तांचे कडेन उलोवंक बरें करून जाता न्ही. कशें आसाय पुता, जेवलोय गे, कोको जालोय गे, मेम्मे जाले, पूर हांचे कडेन उलोवंक जाल्यार मम्मी आसा पूण मम्मीन सांगला म्हाका ना म्हूण सांगूंक सांगला.
पळया भुरगीं कितलें इनोसेंट न्ही भुरगीं पळया मगोचें मम्मी आसा पूण मम्मीन म्हाका ना म्हूण सांगला म्हणटा मगोचें पळया मगोचें असले ल्हान ल्हानशे आमी खंयसर आमी सुकून पडटा गी ना जाला गी तुमच्या जिवितान म्हज्या जिवितान जाला अशें घडलां तुमच्या जिवितान जाला गी जायते पटी जाता जाला मगोचें पूण देवाक वळखल्या उपरांत एक फोटो वयगिस्त न्ही ती फोटोच एक फोटो मारल्यार आमी आनी एक फोटो मारचे आनी त्यो मारल्यो फोटी मागीर आमकां उडासा धरचें वडलें का आत्तां कितल्या वरार सांगिल्लें हांवें 1 वरार गी एक वर आनी एकलो कोणी विचारलो खंय गेल्लो हांव नाटलो 4 वरां भायर गेलो ओडल 5 वरार सांगलें पळय एक फोटो मारल्यार फोटी वयर कितें फोटो गेल्योच गेलो ते उडासा धरूंक जाता ते उडासाक धरूंक जायना ताच्या बदलाक एक सत सांगल्यार टेन्शन आसा एक पुटी इल्लेशें ताचो कार स्वताचो कार पोटी मेळोंक पुरो मागीर उपरांत टेन्शन आसा ताणें सांगलां न्ही ओडणी ताणें सांगलें परतून ताच्या कडेन विचारूंक जायना मगोचें न्हू देखून आमी सिरकोन पडता आमी आयकलां जावंक पुरो एक पुटी इस्कालाची भुरगीं टीचर केदाळे ते 4 जाण भुरगे लेट करून येताले केदाळे पळयलें इस्कालाक लेट आनी एग्जामाच्या टायमार एक दीस ते लेट करून आयले मगोचें तुमी आयकलां जावंक पुरो ही स्टोरी लेट करून आयल्याक टिचरीन तांकां जोर केलें कित्याक तुमी लेट करून आयल्यात म्हूण विचारलें लेट करून आयल्याक ते भुरग्यांची जाप कितें आमचे बसाचे टायर पंक्चर जाले म्हण देखून एग्जामाक लेट करून आयल्यात वैगी तर हांगा या म्हणाले तांकां 4 जाणांक 4 पेपरां दिलीं आनी 4 जाणांक 4 कुडांत बसयले आनी खंयचे टायर पंक्चर जालां मुकलेंगी पाटलेंगी मुकलेंगी म्हणून बरया म्हणून ताणें सांगलें कित्याक म्हळ्यार आतां निज टायर पंक्चर जाल्यार तांकां एग्जामाक अवकाश मेळचो साध्य आसा तांकां सांगलें भुरगीं गेलीं रुमाक गेलीं आतां टेन्शन हांकां आतां कोणी लागीं खंयचे बरोवचें रे लागीं आसल्यार सकड एकसल्याक बरयतात हांकां आतां टेन्शन आतां कितें करतात फाटलें बरोवचें की मुकलें ताणें कालें बरयलां जायत ताणें मुकलें बरयलां जायत हांव तर मुकल्यांत बरयतां हांव फाटलें बरयलां जायत हांव फाटल्यांत बरयतां अशें सांगून पुरो लागीं टिचरे कडेन येतात टिचर पळयता एकल्याचें फाटलें एकल्याचें मुकलें एकल्याचें सायडीचें खंयचे टायर आसा गे कसल्याक तें जाप ना सिरकोन पडलें गी ना पळया तांच्या फोटी वरवीं ताणें कितें वगडयली एग्जाम वगडायले मगोचें आमच्या जिवितान तशेंच घडटा मगोचें ल्हान ल्हानशे फोटी वरवीं आमी जायतें वगडयता मगोचें आमचें तें देखूनच ही ल्हानशी फोटोस आमकां खंयसर खंय व्हरून ती पावयता आतां दाखल्याक सांगचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत तसं आमी धरया आतां अब्रामा विशयान तसं सांगचें जाल्यार आमी अब्रामांत सुरू करया अब्राम पळया कानान देशान अब्रामाक कठीण दुकोळ पडलो देखून दुकोळ पडलो म्हणून अब्राम कितें करता अब्राम आपल्या बायले सारायक काणून इजिप्ताक वचूंक तो भायर सरता मगोचें आनी थंय गेल्या उपरांत इजिप्ताक लागीं पावता आसतना अब्राम बायलेक सांगता आळे सारा तूं म्हजी बायल खंडीत तूं म्हजी बायल वय पूण तूं सुबीत सुंदर आसाय देखून आतां तुवें कितें करी जाय तुवें वचून आतां तुवें सांगाचें आमी इजिप्ताक येता देखून तूं म्हजी आतां बायल न्ही तूं म्हजी भयण म्हूण तुवें सांगा जाय म्हणून अब्राम आपल्या बायले सारायक तो सांगता मगोचें आनी अशें सांगून येता आसतना मुखार इजिप्ताक ती पावतात आनी इजिप्ताक ती वेतात मगोचें आनी इजिप्तान गेल्ल्या कुडले ना जाल्यार अब्राम म्हणालो तूं म्हजी भयण म्हूण सांगिना जाल्यार खंडीत तुका लागून म्हाका जिवीशी मारतात हांव मरतलो तूं वचून उरतलें देखूनच तुवें भयण म्हूण सांगूंक जाय म्हणटा आनी अशें तें थंय मुखार येता आसतना इजिप्ताक वचून पावतात मगोचें आनी कितें सांगिल्लें अब्रामान तेंच तें करता तें भयण म्हणटा आनी त्या अब्रामाक लागून शीद आतां सारा खंय व्हरतात रायाच्या रावळेराक आपोवन व्हरतात मगोचें कित्याक ती तितल्या सोबीत ती आसली तितली सुंदर ती आसली हांवें पळोवंक ना देवाचें उतार ती सांगता सोबीत आसली सुंदर आसली म्हूण देखून अब्रामाच्या बायलेक सारायक लागून वो कितें करता राई ताका धन दिरवें दिता कितें दिता बोकरे दिता आनी कितें दिता साकरनीक सगळें तो दिता मगोचें आनी दिल्या उपरांत कितें जाता दिल्या उपरांत कितें जाता म्हळ्यार निजायकी अब्रामाच्या बायलेक लागून मोगोचें सारा देव ताच्या रायाचेर कर्गां धाडटा मोगोचें रायाचेर कर्गां धाडटा आनी कर्गां धाडल्या उपरांत रायाक तक्षण कळटा हें कित्याक अशें जालें हें घडलें जाल्यार अशें कशें म्हणटा आसतना राय तक्षण अब्रामाक वचूंक अब्रामाक आपोवंक लायता पळया अब्रामाक आपोवंक लायता आनी अब्रामा लागीं विचारता कितें विचारता म्हूण आमी पळया तो कितें सांगता आमी ओळ वाचया उत्पत्ती आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 12 ओळ 18 to 19 आमी काडया तेन्ना फराव्यान अब्रामाक आपोवंक धाडलो आनी ताका विचारलें तुवें म्हाका कितें केलें ती तुजी बायल म्हूण म्हाका कित्याक सांगलें नाय पळया ती तुजी बायल म्हणून तुवें म्हाका कित्याक सांगलें नाय ती म्हजी भयण म्हूण तुवें म्हाका सांगून हांवें तिका म्हजी बायल करून घेशे कित्याक केलें अळे हांगा आसा तुजी बायल तिका घेवन हांगा चल पळया मोगोचें तिका लागून
कितें जालें कोणाक अब्रामाच्या बायलेक लागून कोणाचेर खरगां धाडली देवान सर्वेस्परान ताच्या रायांचेर खरगां धाडली मोगाचें न्हू पळया अब्राम ताका आनी ताच्या बायलेक बचाव करच्या खातीर एक ल्हानशी फोटू अब्रामान मारीचे पडटा मोगाचें न्हू कितें करता तो एक ल्हानशी फोट तो मारता पळया देवाचे उतार सांगता अब्राम कोण जावन आसा भावार्थसो बाप इतको म्हणटा मोगाचें न्हू देवाचे उतार तितलेंच न्ही ताका आनी एक नांव बिरुद एक मेळ्ळें कसलें बिरुद सर्वेस्परसो इश्ट त्याचं जाकोबाच्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा सर्वेस्परसो इश्ट म्हूण ताका नांवय तें पडलें जाल्यार पळया अब्राम आपल्या उलोवण्यांत तो सुकोवन पडटा जीबी ताचे वरवीं सादू करूंक ताचे वरवीं जालें ना मोगाचें न्हू आतां पळया आनी एकलो आमचो मोइजे आसा देवाचो सेवक तो जावन आसलो पळया देव ताच्या लागीं स्वप्नांनी उलयनातलो आनी खंयच्यान दर्शनांत देव ताच्या लागीं उलयनातलो पूण मुखामुखी तो उलयतालो मोगाचें न्हू पळया त्या मोइजे वरवीं सयत ती जीब सादू करूंक जाली ना म्हणटा पळया मोइजे कितें करता आमी वाचया किर्तन 106 वर्स 32 to 33 पर्यंत आमी काडया साम 106 वर्स 32 to 33 मेरी बच्चा उदका लागीं ताणें सर्वेस्पराक राग हाडलो आनी तांकां लागून मोइजेन कस वचचें पडलें कित्याक ताणें ताजें मन दुखयलें आनी तो चिंतेनासता उलयलो पळया मोगें न्हू ताजें मन दुखयलें ताका कितें राग आयलो आनी तो चिंतेनासतना उलयलो मोगाचें न्हू केदाळा मोगाचें न्हू आव्हानी तूं आमी चिंतेनासतना उलयता खंयच्या संदर्भार राग आयिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू आव्हानी तूं चिंतेनासतना उलयता मोगाचें न्हू त्या दाळा येवंक नजो जाल्लीं उतरां त्या वेळार येतात आमी सांगूंक नजो जाल्लीं उतरां त्या वेळार येतात मोगाचें न्हू आनी तीं उतरां मोगाचें न्हू आमकां कितें करतात देवाचें उतार सांगता चिंतेनासतना जर तर हांव आनी तूं एका मनशा आमी कोणाक उलयता जाल्यार देवाचें उतार कितें करता की पळया आमी वाचया मुणयो अध्याय 12 वळू 18 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 12 वर्स 18 कितें सांगता पळया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 12 वर्स 18 चिंतेनासता उलयल्लीं उतरां तलवारे परी घाय करतात पूण बुदवंत मनशाची जीब घाय बरें करता पळया मोगाचें न्हू चिंतेनासतना उलयल्लीं उतरां तलवारी बरी घाई करतात खंय तो घाई माजवता गिंच्यान चिंतेनासतना खंय तो घाई जाता आमच्या काळजाक तो घाई जाता मोगाचें न्हू जायते फावटी आमच्या जिवितांत हें घडलां सांग पुरो कोणाय मुखांत आमकां थोड्यांक पळयत आसतना ताणें उलयल्लें उतरां एक दीस ताणें म्हाका म्हणलें एक दीस म्हाका ताणें सांगलें पूण तें उतार आजुनूय म्हाका माजवान वसूंक ना आजुनूय तें म्हाका तोपता आजुनूय तें उडास आसा त्या मनशाक पळयतना म्हाका तें हांव प्रयत्न करतां विसरूंक जाल्यार ताका पळयतना ताणें त्या दिसा म्हाका एक उतार सांगलें आजुनूय म्हज्या त्या काळजांत आसा आमी जायते फावटी एक सांगणी आसता न्ही मारुल्लो मार तरी माजवात उलयल्लीं उतरां माजवोनशी ना तूं म्हणटा पळया मगलो ही जीब आसा पळय तलवारीच्या कितले शार्प आसा मोगाचें तलवारीन गाय जाल्लो मार समेत तो सयत माजवोन येता पूण ह्या जिबेन जाल्लो गाय माजवोंक बारीक कश्ट देखून देवाचें उतार सांगता देखून परत वाच परत चिंतेनासता उलयल्लीं उतरां तलवारी बरी घाय करतात पूण बुदवंत मनशाची जीब गाय बरें करता पळया मोगाचें न्हू चिंतेनासतना उलयल्लीं उतरां तलवारी बरी गाय करतात मोगाचें न्हू त्या वेळार आमी पॉजिटीव उतरां उलयता गाळीत तोडल भावान सांगलें न्ही कितले बरी साक्ष भावा रिक्षान दिल्ली पळया ताचे फ्रेंड येताना कितें उलयताले तो आसा म्हणलो उलयनातली ह्यो बऱ्यो बऱ्यो साक्षी मोगाच्यो न्हू आज आमी हेरांक उसवाड जायचे मोगाचें न्हू हेरांक काळोख न्ही हेरांक आमी परमळ जायचे हेरांक घाण न्हय मोगाचें न्हू कित्याक आमच्या मुखांतर मोगाचें न्हू तांकां कळटा की ना आमच्या साले वरवीं आमी कळटा मोगाचें न्हू तो कसलो कित्याक म्हळ्यार आमी तीं उतरां पळया जर तर म्हजें तें तुजें तें पवित्रत्व आसा जाल्यार मोगाचें न्हू खंडीत हीं उतरां आमच्या तोंडांतल्यान बिलकुल ती येनात गाळी जावं दी शिराप जावं दी या नाका जाल्लीं उतरां पॉजिटीव उतरां सांगलें ताणें पॉजिटीव उतरां बुरशीं उतरां जर तर मोगाचें म्हज्या तोंडांतल्यान तुज्या तोंडांत आमचें तें येता जाल्यार खंडीत वो पवित्रत्व म्हजें तें तुजें तें आमचें तें बिडार करिना मोगाचें बिलकुल करिना कित्याक म्हळ्यार पवित्रत्वाचीं फळां आमी पळय फळ कितें सांगता पळया आमी गलात बरयल्ल्या पत्रांत या पवित्रत्व कितें सांगता पवित्रत्वाचें फळ कितें म्हण पळया गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 22 पूण आत्म्याचे फळ हे मोग
संतोष पळया आत्म्याचें फळ हें पयलें कितें जावन आसा मोग मोगचें पळया मोग आसलेल्या कडेन राग आसा गी मोग आसलेल्या कडेन द्वेश आसा गी मोग आसलेल्या कडेन फारीकपण आसा गी मोग आसलेल्या कडेन दुस्मानकाय आसा गी ना मोगचें हें सगळें कांय ना पूण राग आसलेल्या कडेन द्वेश आसा गी ना राग मुसर आसा गी ना फारीकपण आसा गी ना दुस्मानकाय आसा गी ना हें सगळें कितें करता राग आसल्यावर हें सगळें रागान येता मोगाचें जर तुजें थंय मोग आसा ना मोग सोंसणीक जावन आसा मोग दयाळ जावन आसा मोग मुसर करिना अन्याय करिना सगळें सोंसून व्हरता सगळें बरोव आसता सगळें सत मानता मोगाचें देखून जर तर हांव आनी तूं खंयचीय एक काम करता जाल्यार खंयचेंय काम आमी करता जाल्यार खंयचेंय काम जावं दी वावर आमी करता आमी कशें करीचें की तें पळय देवाचें उतार सांगता कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 16:14 फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 16 वर्स 14 तुम्ही करतात ते सगळे मोगान करा तुम्ही करतात ते सगळे मोगान करा म्हणटा देवाचें उतार पळया सगळें मोगान करा देखूनच देवाचें वर्तें देणें जावन आसा मोग मोगाचें श्रेश्ठ देणें जावन आसा सांग पावलो म्हणटा न्ही सोर वर्त्या देण्या प्रास कितें जावन आसा मोग जावन आसा मोगूच आमच्या जिणेचो शेवट तो म्हणटा मोगाचें देखून मोग आसलेल्या कडेन खंडीत राग मुसर द्वेश हंकार फारीकपण थंय तावन येना मोग सगळें सोंसून व्हरता म्हणटा मोगाक इतली पावर आसा इतलो सकत आसा मोगाचें आतां पाटी उपरांत मोग जाल्या उपरांत संतोष समाधान समाधान सोंसणीकाय सोंसणीकाय मोगाचें ही सोंसणीकाय आज आमकां भोव गरजेची वडील पाद्र्याबान सांगलां सोंसणीकाय आमकां गरजेची न्ही सोंसणीकाय आमकां भोव गरजेची जावन आसा मोगाचें जायते पटी आमी सोंसणीक जावंक आमी सुकता मोगाचें जायते पटी आमी सोंसणीक जावंक सुकता थोड्यांक नाकारस राग नाका वयरस राग कितेंय उलयलें म्हणजे ताकालें सोडून जालें आयलो राग दिलें इडें झगड्याक जालीं झगडीं आनी झगडें साळटा मोगाचें पळया एकत पटी उडोवन पडचें तक्षण उडोवन सोंसणीकाय ना काय इल्लें सोडून जालें इल्लें सोंसणीकाय रावया ना तक्षण येता राग आनी झगड्याक आमी इडें दिता आनी थंय कितें जाता झगडी जातात गी ना झगडी जातात मोगाचें पाद्र्याबान बरें सांगलें सोंसणीकाय आमकां अब्रामाक सोंसणीकाय नासली गे एक संगतीन म्हाका तुका आमकां सोंसणीकाय आमकां आसूंक जाय मोगाचें पळया नाका राग आसलेलो मनीस कितें करता आनी सोंसणीक मनीस कितें करता पळया देवाचें उतार सांगता प्रोवर्ब्स मुणयो अध्याय 15 मागीर हांगा पाटये मुणयो अध्याय 15 वळ 18 आमी काडया नाका राग आसलेलो मनीस झगडी साळयता पूण सोंसणीक मनीस मनभेद पयस करता पळया नाका राग आसलेलो मनीस कितें करता ताका झगडीत साळोवचें झगडी साळोवन सोडचें दुसरें कांय ताका काम ना पूण सोंसणीक मनीस कितें करता मानाभेद पयस करता म्हळ्यार राग तो पयस करता वाद विवाद तो पयस करता ताका तें नाका सोंसणीक मनशांक तें पळोवंक नाका तें सगळें पयस करता तो देखून हांगा देवाचें उतार सांगता नाका राग आसलेलो मनीस नाका राग आसलेलो मनीस झगडी साळयता पूण सोंसणीक मनीस मानाभेद पयस करता सोंसणीक मनीस मानाभेद सगळें पयस करता म्हणटा ताका तें पळोवंक जायना आतां पाटी सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बोळेपण स्वदमन सेल्फ कंट्रोल म्हणटा न्ही आमकां आमी कितें आसाचें कंट्रोल आसा थोडे कंट्रोलूच आसना न्ही सांबोळ जावचें कंट्रोल ना खंयच्यान ती देखूनच देवाचें उतार सांगता देखून मोगाचें हें सगळें म्हजें तें तुजें तें आसा जाल्यार मोगाचें आमची जीब वायट उलोवंक शकता गी आमच्या जिबेंतावन कितेंय वायट येता गी बुरशीं उतरां येता गी पवित्र आत्म्याचीं सगळीं फळ एक फळ आतां तें फळां म्हणटा आमी पवित्र फळ म्हणटा एका फळा भितर कितलीं फळां आसात पळय न्ही सगळें हें तर म्हजें तें तुजें तें आसा जाल्यार मोगाचें आमच्या तोंडांतल्यान बुरशीं उतरां पाड उतरां हें ना मोगाचें आमी कितें जाता एक बरो रूख जावन आमी वाडटा बरो रूख आमी जावं पावता की ना बरो रूख बरें फळ दिता की पाड फळ दिता बरो रूख बरें फळ दिता मोगाचें पळय देवाचें उतार सांगता माते वचो शुभ वर्तमान अध्याय 7 वळ 17 तावन 20 पर्यंत आमी काडया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 17 to 20 आमी काडया तेच बरी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता पळया हर एक बरो रूख खंयचें फळ दिता बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता बऱ्या रुखान
पाड फळां दिवचे बरी ना पळया बऱ्या रुखान फाड फळ दिवचे बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचे बरी ना तशेंच पाड रुखांनी बरें फळ दिवचे बरी ना बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातन उज्जन लासतात देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्या तांच्या फळांनीच तांची वळख तुमी धरतल्यात एका मनशाच्या उलोवणे वरवींच मोगचनो तो मनीस कसलो खंयच्या टायपाचो खंयच्या कस्ताचो मोगचनो ताणें उलोवच्या उतरां वरवींच आमी वळख धरता जर तर मोगचनो ताजें ती बुरशीं उतरां आयलीं पाड उतरां आयलीं तक्षर आमी ताची वळख धरता घेना तो मनीस खंयच्या कस्ताचो खंयच्या म्हळ्यार कितें ताच्या मेळे आसा कित्याक तें मेळे आसा खंय जावन येता तें मेळे देखूनच पळया पवित्र पुस्तकांत आमकां खंयच्याक सरी केला आमकां रुखाकी सरी केला आमी कोण आमी रूख मोगाचें पळया आमी वाचया आतां तिस्स ओळ आतां वाचली न्ही परत आमी तिस्स ओळ आमी आतां वाचया आतां तूं रूख आसल्या कडेन मनीस घालून वाच आतां पळया 17 मातयेव 7 17 to 20 वाच तिस्स बरी तेच बरी हर एक बरो मनीस हर एक मनीस रूख नाका हर एक बरो मनीस बरें फळ दिता हर एक मनीस कितें दिता बरें फळ दिता आनी पाड मनीस पाड मनीस पाड फळ दिता आनी बऱ्या मनशान पाड फळ दिवचे बरी ना पाड फळ दिवचे बरी ना पाड मनशान बरें फळ दिवचे बरी ना पळया पाड मनशान बरें फळ दिवचे बरी ना बरें फळ दिना तो हर एक मनीस कातर्न उज्जन लासतात हर एक मनशाक कितें करतात काय कातर्न उजांत लासतात ही उतरां आयकत आसतना इतली भिरांत दिसता की ना आमकां न्ही ही उतरां आमकां आयकत आसतना भिरांत दिसता की ना खंयच्या उजांत तो ससनाचो उजो मोगचो देखून जिबेचे बंदोबस्त हांवें आनी तुवें करूंक आसा हांवें वडोले सांगलें कुडीचो एक ल्हानसो तो सांदो सगळ्या जिविताक ती उसो लावन सोडटा जिवीत नाश करून सोडटा हुलपोन ती सोडटा मोगचो देखूनच ती उजांत लासतात देखून मुखली वळ 20वी वळ तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्या तुमच्या फळांनी तुमी वळख धरतल्यात जालें न्ही आतां पळया आतां तिस्स आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानाक या लूक आतां कितें म्हणटा पळया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 6 ओळ 40 आनी 5 हांगा लूक कितें सांगता रूख सांगता गे मनीस सांगता गे पळया लूक अध्याय 6 ओळ 40 आनी 5 बरो मनीस पळया हांगा लूक कितें सांगता बरो मनीस सांगता ते रूख सांगता रूख न्ही हांगा लूक बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडता पळया मोगाचें वडोले हांवें सांगलें बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडटा मोगाचें ताज्या काळजांत बरें आसल्यार मात्र तें भायर येता की ना काळजांत बरें आसता जें मोगाचें आज आमचें तें देखून देवाचे उतारी सांगता न्ही तुजें काळीज भोव जतनायेन राख भोव जतनायेन तें सांबाळ कित्याक भोव जतनाय सांबाळीचें खंय तातूंत आसात जिविताच्यो झरी म्हणटा देवाचें उतार देखूनच काळजांत वाच बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडता खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतले खोटेपणस भायर काडटा पळया काळजाच्या खोट्या भंडारांतले खोटेपणस तो भायर काडटा मोगाचें परतू हे सगळें ह्या वंटांत तावन ह्या तोंडांत तावन ह्या जिबेंत तावन हें सगळें खंय तावन येता काळजांत तावन आसल्या वरवीं मात्र मोगाचें हें येता मोगाचें देखूनच देवाचें उतार कितें सांगता पळय आमच्या काळजांत भरून दवरलां की देखून आमी येता देखून तुजें सुळसुळीत वंट आनी तुजें खोटें काळीज खंयच्याक सरी केलां पळय हांगा म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचया मुनी ह्यो बुकाक आमी या प्रोवर्ब्स chapter 26 verse 23 to 24 आमी काडया प्रोवर्ब्स chapter 26 verse 23 to 24 सुळसुळीत वंट सुळसुळीत वंट म्हळ्यार गोड गोड उतरां बरी बरी उतरां सुळसुळीत वंट रुचीक उतरां आनी खोटे काळीज पळया इसली उतरां वंटांतल्यान बरी बरी येतात रुची रुचीक येतात पूण काळजांत कितें भरलां काळजांत खोटेपण भरलां कलाई काडलेले मडके बरी पळया कलाई काडलेल्या मडके बरी म्हळ्यार फुटलेल्या मातयेच्या आयदनाक मोगाचें कितें जाता कलाई काडलेल्या
मोडके बरी फुटलेले मातयेचे आयदन आसता पण ताका रुप्याची कलाय काडलेल्या बरी बैलान बरें तें दिसता फुटलां आयदन फुटलां भितर बैलान तें सुबीत तें दिसता पूण खंयच्याय ते उपकाराक पडटा की बरें शायनींग जाता बरें तें दिसता पूण खंयच्या कितें उपकाराक पडना खंयच्या कितें फायद्याक पडना खंयचेय ताचो यूज ना तें निमाणें कोयर जावन कितें जावन आसा तें कोयर जावन आसा मगो खंयच्या कितें उपकाराक तें पडना देखून आमचें देव आमचें कितें पळयतात देव आमचें भितरलें रूप पळयता की भायलें रूप पळयता आमचें भितरलें रूप पळयता मगोचनो देखूनच जायते फावटी आमी कितें करता मनीस भायल्यान सुबीत दिसता सोभाय दिसता न्ही बरे ड्रेसांनी पुरा घालून सोबीत दिसता आनी देवबिरांतीन आसता बरें देवबिरांत दाखयता आनी कितें करता दान धर्म करता सगळें तो करता मगोचनो भक्तीवंत तो दाखयता पूण पळया काळजांत कितें भरलां काळजांत कापाटपण भरलां काळजांत खोटेपण भरलां पळया असल्या लोकांक जेजू सांगता फारिसेवांक आनी शास्त्र्यांक कितें सांगता आमी म्हण पळया मातेवाच्या शुभ वर्तमानाक अध्याय 20:3 ओळ 20:7 सावन 20:8 पर्यंत आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 27 to 28 मागीर हांगा पाटये हाय तुमकां शास्त्रानो पळया हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो सुनो काडलेल्या फोंडा बरी तुमी सुणो काडलेल्या फोंडा बरी तुमी बायलान ते सोबीत दिसतात कलाई काडलेल्या मोडकी बरी दिसतात बायलान सोबीत दिसतात पूण भितरल्यान तांतू भरून आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी थरांची कुसाडाय पळया मगो मेल्ल्यांची हाडां आनी थरांची कुसाडाय देखून हांव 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 म्हणलेलें खंय पडल्यात आतां खंय आसात पोंडांत आतां हांव हांव म्हणलेले व्हडले जंबा आनी बाडाय उलयतले खंय आसात फोंडांत आसात मगो म्हाका दिसता ती मेल्या उपरांत पयले ती जीब येवन ते किडो येवन पयले जिबेक फस्ट खाता गे म्हण दिसता म्हाका बाडाय उलयतले तूं बाडाय उलयतले येत्त जिबेन्ने म्हणून पयले येवन तूं तो किडो खंयच्या खावंक आसतलो जिबेक खातलो मगो देखून ताकाय कळटा कितले बाडे कितले देखून एंड्रो बेदरान सांगले व्हडले हांव हांव म्हणटले खंय न्हिदल्यात खंय सकड पोंडांत न्हिदल्यात मगो आतां खंय आसात ना देखूनच हांगा सांगता उपरांत तशें तुमी कशें तुमी बायलान भगेवन म्हूण दिसतात बायलान भगेवंत म्हूण दिसता पूण तुमचे भितर भरून आसा सगळे कपटेपण आनी अक्रम पळया भितर भरून आसा सगळें कपटेपण आनी अक्रम मोगाचनो देखूनच देवाच्या उताराक कितें सांगता तांकां देवाचें उतार कितें सांगता मोगाचनो म्हणटा गे तांकां ना कितें म्हणटा हाय कापाट्यानो लेडीज एंड जंटलमॅन म्हणटा गे ना कितें म्हणटा कापाट्यानो म्हणटा कापाटीपण बरोवन आसल्यार आमी कापाटपण म्हणटा न्ही खोटेपण काळजांत बरोवन आसल्यार खोटेपण म्हणटा मोगाचनो कापाट्यानो म्हणटा तर खालत्यांक जेजू कितें म्हणटा देवाचें उतार मोगाचनो न्ही कितें म्हणटा म्हज्या मोगाचनो जर तर खालतेपण म्हजें तें तुजें तें भरून आसल्यार कितें म्हणटा मोगाचनो म्हणटा देखून आतां पाटी कलाई काडलेल्या मुडकी बरी कोटें काळीज आपल्या वंटांनी वैरी नटन करता पळय आपल्या वंटांनी वैरी नटन करता पूण ताच्या काळजांत कपट भरून आसा पळय ताच्या काळजांत कपटपण भरून आसा म्हणटा देवाचें उतार पळय मगो हाका एक बरो दाखलो आसा ताच्या काळजांत कपटपण भरून आशिल्लें आनी तो उमोय दिता बरो कोण तो जुदास पळया ताच्या विशयान आमी आयकया जेजूच्या शिश्यां भितरलोच पळया आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 47 to 50 मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 47 to 50 अशें जेजो उलोवन आसतनाच जुदास बारांतलो एकलो थंय येवन पावलो ताजे सांगाता तलवार आनी दांडे घेवन आयिल्लो व्हड एक जमो आसलो प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मातबाऱ्यांनी तांकां धाडलेले पराधीन करतल्यान तांकां एक गूट दिल्लो जसो हांव उमो घेता तस्सो तो पळया कितें कशें कशें बरोवन आसता ताचें कपटपण पळय हांव उमो दिता तस्सो तो ताका धरा तो आयलोच शीदा जेजूचे वचून नामान मेस्त्री म्हणलो आनी ताचो ताणें उमो घेतलो जेजून ताका म्हणलें इश्टा जेजू पळया जेजू तोंडांत उलयल्लें उतरां कितलें बरीं ताका दुश्टा म्हणून ना ताका नश्ट्या म्हणून ना जेजून इश्टा पळया इतलें व्हडलें कितें करूंक आयला तो जेजू कसो धरण जीवशी मारूंक तो आयला लगाड काडूंक आयला पळया मग धरण दिवंक आयला जेजूक तो पूण जाल्यार त्या संदर्भार
जेजूच्या तोंडांत आयिल्लें उतरां कितें इश्टा आमी जाल्यार जाल्यार कितें म्हणटा नश्ट्या दुश्ट्या म्हणून आमी म्हणटा आसलें इश्टा आं करूंक आयिल्लें तें काम बेगीनच करून सोड करूंक आयिल्लें काम बेगीच काम करून सोड तितल्यार ते जण फुडें सरले आनी ताका तांणी घट्ट धरलो पळय मगो देखून देवाचें उतार सांगता कितें म्हणून आपल्या वोंटांनी ते नटन करतात आनी आपल्या काळजांत कापाटपण भरून आसा कोण म्हणटा देखून आमच्या मदें मदें अशें घडूंक नजो मोगाचें म्हजे मदें तुजे मदें आमच्या मदें अशें घडूंक नजो अशें जावंक नजो मोगाचें पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार आतां म्हणा तुमी पळया जिबे विशयांत म्हणयो आमी काडया म्हणयो अध्याय 18 ओळो 20 आनी 1 आमी काडया प्रोवर्ब्स चॅप्टर 18 वर्स 21 मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात मरण आनी जिवीत खंयच्या अधीन आसा खंय जिबेच्या अधीन आसात देखून ही तालवार 2 धारींची तालवार हांवें आनी तुवें वापरतना भोव जागृत ती वापरूंक जाय मोगाचें देखून वडोले हांवें सांगलें परतून हांव सांगता केदाळा ही तालवारीक उसांबोळ जाता तालवार केदाळा ती उसांबोळ जाता जिबेचे नियंत्रण सुकुल्ल्या वेळार मोगाचें जिबेचे नियंत्रण सुकुल्ल्या वेळार मोगाचें ही तालवार कितें जाता राग करूंक मोगाचें देखूनच राग येता ह्या रागा वरवींच ही तलवार उसांबोळ जावची देखून आमी उसांबोळ जावंक दिवं नजो देखूनच जाकोब सांगता बेश्टेनी जाकोब ताच्या उतरान सांगता तें बेश्टेनी आमी रागार जावंक सवकास जायचे म्हणटा उलोवंक सवकास म्हणटा पळया आमी वाचया ती ओळ आजून गरजेचें मोगाचें जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 ओळ 19 आमी काडया जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 19 आमी काडया म्हज्या अति मोगाच्या भाव भयणीनो इतले तुमी बरेकन जाणा जाया हरेक मनशान जाय जाय आयकूंक सुरसुडीत पूण उलोवंक सवकास उलोवंक सवकास राग करूंक सवकास देखून ही गाडी फास्ट गेरीर गेल्यार वड्डी ही गाडी या पळय फास्ट गेरीर स्लो गेल्यार वडणी कांय प्रॉब्लेम ना फास्ट वरीचें म्हणना ह्या गाडयेक कितले स्लो येता तितले बरें मोगाचें न्हय तितलें आमचें कितें करता झगडी जावचें आमी सुकयता एकच फावटी फोत गेरीर गेल्यार ही गाडी म्हळ्यार ह्या गाडयेक हांव सांगता ही गाडी उसां फास्ट गेल्यार कितें जाता सगळें पाड जाता देखून ही गाडी स्लो आमी केल्यार जाल्यार फास्ट गेरीर आमी गेल्यार भोव बरें देखून सांगता जाकोब ती उलोवंक सवकास देखून ही गाडी कितले वजे नॉर्मल आमी फोर्थ गियर गेल्यार वडणी ना फस्ट गियर गेल्यार आमी राती मध्यान राती 1 वरां पावूंक घरा न्ही एकच गियर गेल्यार ना देखूनच ही आमी वापरूंक कितले जाकोब सांगिल्ल्या बरें उलोवंक सवकास मोगाचें देखूनच आमी कितले उलोवंक आमी सवकास करता तितलें आमी झगड्यांत जावन आमी पयस जाता मोगाचें राग आयिल्ल्या वेळार आमी झगडी जावची न्ही राग आयिल्ल्या वेळार झगडी जावची पळया केदाळ आमच्या कुटुंबांत जाता पळया घोव बायलां मदें झगडी जाता ते सामान्य मोगाचें ती जाता मागीर इल्लेशें मोग मागीर इल्लेशें मोगान आसतात म्हूण सकड परिस्थिती कसल्याक आसता गे ना थोडे फावटी झगडी विपरीत जावन उलोवण्याचें कंट्रोल सुखसोय साध्य आसा मोगाचें आसा गी ना त्या वेळार कोणी म्हणी एकल्यान म्हणी ओगेत रावल्यार या कोणी म्हणी एकल्यान म्हणी सोंसणीकाय दाखयल्यार थंय इल्लें कितें जाता कूल जाता गी ना राजी जाता थंड थंय जाता मोगाचें दोगी जाण हांव सांगता झगडी मारून पडचें म्हण तें न्ही उलोवण्यांत मान पडचें उलोवण्यांत मान दोगी जाणांनी ताणें जगचें आनी झगडचें ताणें उलोवण्यांत मान पड रावता गे थंय जाता गी ते झगडी मागीर झगडीत हांव सुटोवंक भारी कश्ट आसा मागीर न्ही ना ती रावना मोगाचें कोणी म्हणी एकल्यान सोंसणी कांय दाखयल्यार थंय राग थंड जाता गी ना उलोवणें थंड जाता गी ना कूल जाता मोगाचें देखून सोंसणी कांय काणगोवची आमी कितें जावन आसा भोव बरें मोगाचें भोव बरें देखून आमी चिंत्या आतां हांवूच म्हाकाच धरता आतां म्हजे बायले विरोध हांव उलयलो कितें की राग येयलो कितें चुकोवन उलयलो म्हूण चिंत्या गाळी दिली नाका जाल्लीं उतरां उलयलीं हीं सगळीं उतरां उलयलीं मोगाचें पूण उलयल्लीं उतरां हीं देवाक मानवाले गी देवाक ही उतरां मानवंक नांत मोगाचें ही उतरां मानवंक ना पूण आमी कितें केलें ताच्या काळजाक गाय केलो गी ना हांवें ताच्या काळजाक गाय केलो मोगाचें पळया ह्या उतरां वरवीं हांवें खंयच्याक जल्म दिलो पथकाक जल्म दिलो मोगाचें आज पाद्रेबान सांगलां पथकाची मजुरी कितें देवाचे उतार सांगता मोगाचें पथकाची मजुरी मरण मोगाचें आज हांवेंच हें मरण खंयच्या वरवीं हांवें मागून काण गेलें म्हज्या जिबे वरवीं मोगाचें म्हजो नाच हांवेंच म्हज्या जिबे वरवीं हांवें कितें केलें
म्हजो नास हांवें मागून काण गेलो मोगाचें जिबे वरवींच सगळें घडटा मोगाचें देखूनच पळया मोगाचें देवाचें उतारी सांगता उपदेशक सांगता आमी उलोवंक दरवड नजो की देवाचे उपदेश सांगता कित्याक आमी उलोवंक दरवड नजो देव सर्गार आसा मोगाचें आमी पृथ्वीर आसांव देखूनच तुजीं उतरां तुका गुन्यांवकार करिना जावं कितलें बरें उतरां म्हळ्यार तुजीं उतरां तुका गुन्यांवकार करिना जावं तुज्या उतरां वरवीं तूं देवाक रागाडयतलोय म्हणटा तुज्या उतरां वरवीं देवाक तूं रागाडयतलो मोगाचें जर तर हांव आनी तूं मोगाचें जर तर म्हज्या तोंडांतल्यान बरीं उतरां तर येतात तर मोगाचें बरीं उपकाराक पडचीं उतरां येतात जिवीत दिवचीं उतरां येतात तर मोगाचें तीं उतरां आशिर्वादाचीं उतरां येतात तीं उतरां आमकां गुन्यांवकार करतात गी तीं उतरां आमकां गुन्यांवकार करिनात मोगाचें आमकां तीं गुन्यांवकार ती करिनात जायते पटी पळया मोगाचें आमकां तें जाय जाल्यार आमी तें वाचून काडया उपदेशक अध्याय 5 ओळ 1 काडया उपदेशक अध्याय 5 ओळ 1 उलोवंक दरवड करिनाका पळया उलोवंक तूं दरवड करिनाका म्हणटा उलोवंक दरवड तूं करिनाका देवा मुखार चिंते नासता बसवणे करिनाका पळया केदाळे आमी चिंती नासतना देवा मुखार हांवें आनी तुवें बसवणी करूं नजो म्हणटा बसवणी करिनाकात कित्याक देव सरकार आसा आनी तूं पृथ्वीर आसाय देखून तुजी उतरां थोडींच जावं पळया तुजीं उतरां कितें जावं खंय थोडींच जावं म्हणटा देवाचें उतर तातूंच 5वी ओळ वास तातूंच 5वी ओळ तुजे उतरां तुका गुन्यांवकार करिना जावं आनी एक सूख जाली म्हूण देवाच्या दुता कडेन सांगिनाका पळया मोगाचें तुजीं उतरां तुका गुन्यांवकार करिना जावं म्हणटा आनी एक सूख जाली म्हूण देवाच्या दुता लागीं सांगिनाका मोगाचें देखूनच हांवें सांगलें आमी उलयता आसतना मोगाचें आमची जीब आमी जागृत करूंक आसा न्ही नियंत्रणाचेर दवरूंक आसा मोगाचें जायते पटी आमी उलयता मोगाचें मागीर सुरसुरता हांवें कित्याक अशें उलयलो हांव कित्याक अशें उलयलो म्हूण देवाच्या सारक्याचें जावन आशिल्ल्या मनशाक आमी घाय करता मोगाचें जांग पुरो कुटुंबांत आमी धरया जांग पुरो आवय बापाय भुरगीं आसली आज भुरग्यांक आमी उलयता मोगाचें न्ही जायते पटी म्हणलें आसा तूं खंयच्याकी उपकाराक पडनाय रे तूं खंयच्याकी उपकाराक पडनाय तूं खंयच्याकी प्रयोजनाक पडनाय तो पळय हो पळय कितलो बरो आसा न्ही ताका पळय हाका पळय म्हूण जायते पटी मोगाचें आमी दुसऱ्या भुरग्यांक बोट दाखयता तो तसो वो तसो आनी थोड्यांनी म्हणचें आसा तुका जल्म दिल्लो जाल्यार त्या सुण्याक म्हणी जल्म दिल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें तुका जल्म दिल्लो जाल्यार त्या सुण्याक जल्म दिल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें म्हण जायते पटी भुरग्यांनी आवय बापायनी भुरग्यांक सांगचें आसा मोगाचें तितलेंच न्ही आनी कितें सांगचें आनी उतर आसा न्ही तूं मात्ती खावन येतलोय तूं मात्ती खावन येतलोय ना मोगाचें शिरापाचीं उतरां हांवें आनी तुवें उलोवचें न्ही मात्ती खावन येतलो म्हळ्यार अर्थ कितें ना सावन येतलो फोंडान मोरतलोय तूं फोंडान गेल्या उपरांत तुज्या तोंडान कितें घाताय तूं फोंडान तूं मेल्या उपरांत तुज्या तोंडान कितें घालतात तें तेंत खावन येतलोय तूं मात्ती खावन येतलोय देखून शिरापाचीं उतरां उलोवंक नजो मोगाचें हांवें आनी तुवें आमच्या भुरग्यांक कोण जाणा मोगाचें तसो प्रभाव एक दीस तांचेर पडूंक पुरो मोगाचें आनी ताचो परिणाम गंभीर जावंक पुरो आनी आमकां चिंती नासतना मोगाचें आनी आमी त्या भुरग्यां खातीर आमी मागा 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 म्हूण आमी एक दीस रडटले मोगाचें कित्याक आमकां कळीत ना मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा म्हूण आमकां कळिना जीब सळगी सोडली म्हूण आमी उलयता मोगाचें आमच्या भुरग्यांक जावंक पुरो ती ल्हानशी ती कांय करूंक जायना ना आमच्या भुरग्यांक आमी शिरापाचीं उतरां कोणेय तें जावं दी बदलाक आमी आशिर्वादाचीं उतरां आमी कितें करूंक आसा आमच्या जिबेच्या अधीन आमी करूंक आसा की ना आमच्या जिबेच्या अधीन आमकां बदलाक मोगाचें हांवें आनी तुवें उलयची आशिर्वादाचीं उतरां मोगाचें आशिर्वादाचीं उतरां आमी भुरग्यांक आशिर्वाद दी जाय कोणी आमकां वायट केल्ल्या वेळार या कोणी आमचेर शिराप घाल्ल्या वेळार मोगाचें आमी इतलेंच सांगता जाय तांकां बरें मागून आमी आशिर्वाद दी जाय तितलेंच कोणी आमचेर शिराप घालता जावंक पुरो आमचें काम म्हजें काम तुजें काम तांकां आमी बरें मागचें आनी तांकां आशिर्वाद आमी दिवचो आमच्या तोंडांतल्यान देवाक वळखल्या भुरग्यां तर मोगाचें हे बिलकुल येवंक नजो आमच्या भुरग्यांक देवाच्या उतरां मुखांतर आमी उत्तेजन दिजे प्रोत्साह दिजे मोगाचें सगळें तूं बरो जाताय तूं बरो दुसऱ्या भुरग्यांक हांवें आनी तुवें सरी करचें न्हय तो कालें जावं दी पूण तूं बरो हांव आनी तूं देवाच्या दिश्टीक मोलादीक आमी सांगलें ना वडोल पाश्टत हांव आनी तूं देवाच्या दिश्टीन कितें जावन आसा मोलादीक मोगाचें युनीक देवान आमकां कितलें रचलां भोव अद्भुत रितीन आमी रचलां मोगाचें पूण आमी कितें करता त्या देवाच्या सारकें जाल्ल्या त्या मनशाक मोगाचें त्या आत्म्याक मनीस आत्मो आत्म्याक दुखयता मोगाचें शिरापता त्या भुरग्यांक ना तसो प्रभाव आमकां कळचो ना एक दीस तो प्रभाव तांचेर पडूंक पुरो देखून आमच्या जिबेक आमी सळगी दिवची न्हय कितलीं ती भुरगीं आमचे कोटी जावंक पुरो मोगाचें पूण त्या भुरग्यांक आमी आशिर्वाद आमी
दिजे मोगाचें देखून आमच्या तोंडांतल्यान देवाचें उतार सांगता. पाड उतार म्हणल्यार आमच्या तोंडांतल्यान येवनूच म्हणटा देवाचें उतार. पळया आमी वाचया, विश्वासी म्हणटल्या आमी, भावार्थी म्हणटल्या आमी, देवाचीं भुरगीं म्हणटल्या आमी, क्रिस्ताक वळखल्या घेना. क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत वडील भावान सांगलें कितलें बरें. देखून आमी एक पटी क्रिस्ताक आमी जाणा जाल्या उपरांत, क्रिस्ताक आमी स्विकार केल्या उपरांत मोगाचें आमच्या तोंडांतल्यान सुकोनी मोगाचें एक वायट उतार, एक पाड उतार, एक गाळी जावं दी आमच्या तोंडांत बिलकुल येवंक ना, येवंक नजो. कित्याक देवाचें उतार कितें सांगता पळया. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 29. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 29 कितें सांगता. सांग पावलो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 20 आनी 9. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. पळया, पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडटा ते आनी सार्थक जाता ते उलोवणें मात्र उलया. पळया कसलें उलोवणें आमकां उपकाराक पडटा तें उलोवणें मात्र उलया म्हणटा देवाचें उतार. आमी उलयल्लें उतार मोगाचें न्हू, हेरांक तें उपकाराक पडत जाय. हेरांचें समाधान पाड करचें तसलें जावं नजो, हेरांक दुखोवचें तसलें जावं नजो, हेरांक घाई करचें तसलें जावं नजो. बुजवणेचें उतरां हांवें आनी तूं उलोवंकात. कित्याक देवाचें उतार सांगता बुजवणेची जीब जावन आसा, जिवीत असो रूख खंय. देवाचें उतार सांगता मोगाचें न्हू. कोणी तें आमकां आयलें म्हूण चिंत्या, खंत जालें, दूख जालें तुजें तें आसात, तांकां आमी उपकाराक पडनातलीं उतरां उलोवन तांचें समाधान आनीक पाड करचें न्ही. बदलाक तांकां बुजवणेचीं उतरां दिवन आमी उलोवचें. कित्याक ही जीब जावन आसा, बुजवण दिवची, जिवीत असो रूख म्हणटा. पळया आनी एफेसकारांक बरोबर सांगता सांग पावलो आनी कसलें उतरां सांगता पळया. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 4 आमी काडया. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 4 आमी काडया. हलकी उतरां सदील उलोवणें. पळय हलकी उतरां, गलीस उतरां, पाड उतरां आनी सदील उलोवणें, मूर्ख उलोवणें. कित्याक मूर्खाचें तोंड मूर्खपणूच भायर काडटा काय देवाचें उतार सांगता. मूर्खाचें उलोवणें कितें करता काय, ताचें मूर्खपणूच भायर काडटा म्हणटा. मूर्ख उलोवणें. दोड्या अर्थाची तारीफ. दोड्या अर्थाची तारीफ मोगाचें. डबल मिनींग सांगचें, जोक सांगचें, खुशालाई सांगचें ना. हेरांक कितें सांगचें, तमाशे करचें ना. आमकां कळीत आसा की पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलां. एलिशा गोत्ता आसा न्ही. एलिशाचो सेवक न्ही, वय की न्ही. पळया एक दीस एलिशा बेतेलांत तो सोलोन येतालो मोगाचें. पळया तो सोलोन येता आसतना थोडे भुरगे म्हळ्यार तांतूं दिलां थोडे भुरगे म्हणून, थोडे भुरगे ताका तमाशे करताले. ताचे कितें करता, ताचे चेष्टाय करतल्यो. बोडकडे म्हळ्यार काय जाताले, बोळुताले न्ही. पळया देवाचो सेवक एलिशा तो ताका ते भुरगे उलयतात, कसले उतरां तमाशे चेष्ट करतात. पळया तें कितें घडता म्हण आमी पळया. रायाचें दुसरें पुस्तकाक आमी या अध्याय 2 ओळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 आमी काडया. 2 किंग्स चॅप्टर 2 वर्स 24 to 25. तो थंय तावन बेतेलाक गेलो. पळया तो थंय बेतेलाक आतां गेलो. बेतेलांत वचून तसा तो वाटेर आसतना शहरांतले थोडे ल्हान भुरगे येयले. पळया शहरांतले थोडे ल्हान भुरगे आयले आनी तांणी ताज्यो चेष्टाय केल्यो. पळया चेष्टाय केल्यो, तमाशे केल्यो, त्या मस्किरी केल्यो. ते बोबटले. अरे बोडक्या वयर सर, अरे बोडक्या वयर सर. पळया अरे बोडक्या कितें कसली उतरां उलयता. बोडक्या भायर सर. उपरांत कितें घडलें तें. ताणें घुवन तांकां पळयले आनी सरस्पराच्या नांवान तांचे शिराप घालो. पळया सर्वेस्पराच्या नांवान त्या सेवकान ताचे शिराप घालो. तेन्ना रानांतली 2 आसवेल आयली आनी तांणी 42 भुरग्यांक ग्राशिले. पळया 42 जाणांक न्ही, 42 न्ही, कितले 42 म्हणटा ना, 42 न्ही. वय 42 भुरग्यांक खंय तावन आसवेल आयले म्हणून ना. तें खंय तावन आसवेल आयले म्हण ना मोगाचें आसले सगळ्यांक कितें केलें ताणें ग्रासून सोडलें मोगाचें. देखून आमी जायते पटी देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या पास्टराक जावं दी, ह्या सेवकाक जावं दी, ह्या पाद्र्यापाक जावं दी मोगाचें आमी केदाळे सुकोवन आमी बिलकुल उलोवंक नजो मोगाचें. कित्याक आमी पवित्र आत्म्याची निंदा आमी करता मोगाचें. पवित्र आत्म्यान भरलेल्या ह्या जावं पुरो मोगाचें. खंडीत त्या सेवकांक जावं पुरो आमी आनी तुवें कोणायकी उलोवंक ना मोगाचें. देवाच्या उतराक जिबेक कितली सकत आसा मोगाचें. मरण आमच्या हातूंत आसा, जिबेंतूच आसा. ती बऱ्यान जर तर हांव आनी तूं वापरता मोगाचें, खंडीत सर्ग हांगाच आसा. बऱ्यान जर तर आमी ती वापरता तो मरणा पर्यंत जिबेन सांगिल्ल्या बरी हांवें आनी तुवें आयकोचें न्ही मोगाचें.
आमी सांगिल्ल्या बरी जिबेन आयकाजे आमचे लागीं दुडू आसा जाल्यार दुडवान सांगिल्ल्या बरी हांवें आनी तुमी आयकोवचें न्हय. नियंत्रण खंयच्यार कोणाचेर आसा? म्हजेर लागीं 10,000 आसा म्हणचे ते हांव काही मोलाक गेलो काय वस्तू हाडूंक गेलो, खंयची एक वस्तू ती खंयची हाडूंक तुवें चिंतलाय ती वस्तू मात्र तुवें हाडची. नाजाल्यार कितें करता तुजो दुडू हांगा पळय तें बरें आसा, हें बरें आसा, तें बरें आसा, हें बरें आसा, तुजे 10,000 गुळूंक. कोणें सांगलें? तुवें दुडवान सांगलें, दुडवा कळ्ळें तुज्या हातांत आसा म्हूण. देखून पुरा त्या दुडवाचेर आमी कंट्रोल दवरल्यार जाता की ना? नाजाल्यार आमचो दुडू पुरा विबाड जाता. देखून दुडू आमी सांगिल्ले बरी दुडवान आयकाचें, दुडवान सांगिल्ले बरी आमी आयकुचें. देखून जीव आमी कितें सांगता आमी ती नियंत्रणार दवरूंक आसा मोगाचें, आमी ती कंट्रोलार दवरूंक आसा. पळया मैजे की कितें घडलें ताच्या भयणी मिरियामान्ने ताचे विरोध उलयल्ले, ताच्या भावा आरोना ताचे पळया ताचे कितें सांगता पळया आमी. ताका कितें जालें? गणन अध्याय 12 ओळ 1 ते 2 पर्यंत आमी वाचया. गणन चॅप्टर 12 वर्स 1 to 2. मोयजे एक कुशीत स्त्रिये लेगीत लग्न जाल्लो. देखून मिरियामान आनी आरोनान मोयजे विरोध उलोवंक सुरू केले. पळया मोयजेच्या विरोध सुद्दां ताणें उलोवंक सुरू केलें मुखाचें. पळया ताणें म्हणलें सर्वेस्पोर मोयजे वरवीं मात्र उलयल्ले आमचे लागीं तो उलोवंक नावे. सर्वेस्पराक हे आयकले. सर्वेस्पराक हे आयकलें. पळया देखून मोगाचें आमी सांगचें आमी उलयल्लें हर एक उतरां मोगाचें देवाक आयकतात. देवी चीत दिवन आयकता म्हणटा मालाकी पुस्तकान. तो चीत दिवन आयकता. आमी खंयचीय उतरां उपकारा पडनातलीं उतरां मोगाचें हर एक उतरां तो चीत दिवन आयकता मोगाचें. उपकाराक पडनातल्या हर एक उतराक म्हाका आनी तुका लॅक दिवंक आसतलें. मुखार आमकां वाचूंक मेळटा हर एक उतराक लॅक दिवंक आसतलें मोगाचें. पळया हांगा देवान हे उतार आयकलें. पळय आतां कितें जालें? 9 आणि 10 वाचत तांचो 9 आणि 10. देखून सर्वेस्पराचो राग तांचे विरोध पेटलो. पळया सर्वेस्पराचो राग तांचे विरोध पेटलो. तो थंयसो गेलो आनी तंबा वयले खूब पयस सरतच मिरियाम थंय कोटकारन जावन उबी आसली. पळया मोगाचें कितें जावन उबी आसली? थंय कोटकारन जावन उबी आसली. देखून मोगाचें जिबेंत आसा कितें? आमचें मरण आनी जिवीत आसा म्हणटा. आतां पाटी तुवें आतां वाचलें परत ती वाच. एफेस 5:4 हलकी उतरां. एफेजियन 5:4. दोड्या अर्थाची तारीफ असले सकट तुमकां सहज जाल्लें न्हय. हे सगळें सोड देवाक अर्घ स्तुती करा. हें सगळें सोडून आमी कितें करीचें काय? देवाक अर्घ स्तुती करीचें काय. आनी कसलें उतरां उलयचें काय आमी? हेरांक उपकाराक पडचे तसले उतरां मोगाचें. हेरांक बरें करचें तसलें, हेरांक आशिर्वाद दिवचे तसलें, हेरांक कितें पाड करचें उतरां आमी उलोवची न्हय मोगाचें. जर तर हांव आनी तूं उपकाराक पडनातलीं उतरां आमी उलयता तर मोगाचें उडयलें हांवें सांगलें. आतां आमी कितें दिवंक आसा काय त्या उतरांक? पळया मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 36 to 37. मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 12 ओळ 36 to 37. देखून हांव तुमकां सांगता. पळया जेजू सांगता हांव तुमकां सांगता मनशांनी उलयल्ल्या उपकारा पडनातल्या हर एक उतराचे लेख जरतेच्या दिसा दिवचे पडटले. पळया मोगाचें हर एक उपकाराक पडनातले उतरां म्हण दिल्यान. उपकाराक पडनातले उतरां हर एक उतरांक आमी जरतेच्या दिसा लॅक दिवचें पडटलें. देखून आमी कडल्या कश्टी देवान बरोवन दवरल्यान, आमी गळयल्लीं हर एक दुकां देवान सिस्टलीन बरोवन दवरल्यान. तेच बरी मोगाचें आमी उपकाराक पडनातलें उतरांय देवा लागीं तें आसात मोगाचें. गेलें एक पटी तें उतार तुजें भायर आयलें मागीर पाटी काडूंक तें जायना मोगाचें. तक्षण तें गेलें. हांवें वडोली सांगलें मागीर आमकां बगता कित्याक अशें घडलें, कित्याक हांव अशें उलयलो म्हूण आमी बगता मोगाचें. देखूनच तुज्यास तांतूच 37 अशें तुज्यास उतरा वरवीं तूं अपराधी वा निरपराधी म्हणून तीर्प जातले. अशें तुज्यास उतरा वरवीं तूं अपराधी निरपराधी म्हण तेंत तीर्प जाता. कोण आमची झडती करता? देव झडती करता की जेजू झडती करता? देवान झडती करचें सगळें हक्क मोगाचें देवान जेजूक दिला मोगाचें. सगळी झडती तो करता. देखून हें 7 जाणां जाल्लीं आमी मोगाचें आमी उलयता आसतना वय जायते पटी आमकां थोडे पटी कळना, आमचें नियंत्रण चुकता. देखून तक्षण आमी कितें करीचें? देवाच्या उतरांचो उडास आमी हाडिचें. पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारीचें. वडोल सांगलें पवित्र आत्म्याक आमी कितें करीचें? उलो मारीचें मोगाचें. देखून आमी कितें करूंक आसा? जर तर आमचें तोंडाचें नियंत्रण आमी चुकता तर मोगाचें तोंडाचें नियंत्रण कितें करता पळया.
आमचो नाश करून सोडटा खंय देवाचे उतार सांगता जो कोण आपल्या तोंडाचें नियंत्रण करता तो मनीस पळया मुणयो चॅप्टर 13 वर्स 3 आमी काडया मुणयो चॅप्टर 13 वर्स 3 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 13 वर्स 3 आपल्या तोंडाचे नियंत्रण करता तो आपलो जीव राखता. आपल्या तोंडाचें नियंत्रण कोण करता तो आपलो जीव राखता खंय आपले वोंट रुंद उगडता तो आपणाचो नाश करता. आपणाचे वोंट रुंद उगडता तो कितें करता आपणाचोच नाश करता ताचो नाश तस्सो करता मोगाचें दुसरें कोणीय करिना तस्सो ताचो नाश करता म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखून पळया देखून आमचें तोंड वोंट रुंद उगडचें नाका वोंट रुंद उगडचें नाका मोगाचें वोंट रुंद उगडल्यार तोंड रुंद उगडल्यार कितें भायर येता जीव ती भायर येता मोगाचें ती भायर हाका लॉक केल्यार ती भायर येता गे हाका लॉक केल्यार ती भायर येना मोगाचें देखून आमी कुमगार काण घेता न्ही पाद्र्या बांग आमकां कुमगार दिता न्ही ब्रदर आमकां कुमगार दिता तूं आतां कुमगार दितना बंद करून रावलें जी भायर येता ती जी भायर घालीचें पडटा येता की ना तोंड दिल्यार ती भायर येता मोग देखून हाका एक लॉक केलीचें न्ही देखूनच हांगा दावीद पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार थोडे फावटी मोगाचें न्हू आमकां कश्ट ह्या तोंडा वरवीं आमी उलोवच्या उतरा वरवीं जाता की पळया देवाचें उतार सांगता प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 23 मुणयो अध्याय 20 आनी 1 वळू 20 आनी 3 आमी काडया मुणयो अध्याय 20 आनी 1 वळू 20 आनी 3 जो आपले तोंड आनी जीब राखता तो कश्टांतलो पयस रावता. जो आपले कितें करता जो आपले तोंड राखता आनी जीब राखता तो कश्टांतलो पयस रावता. पळया मोगाचें जायत्या कश्टांतलो तो पयर रावता खंय देखून जायते फावटी मोगाचें आमच्या उलोवण्या वरवींच आमकां थोडे कश्ट येवचे आमी सुकोन पडटा उलयल्या वरी उतरां उलोवनी गेलीं आनी कितें सक्कड जालें कितें सक्कड आमी वगडयता न्ही जायते आमी वगडयता मोगाचें आमी आमचे कश्ट आमच्या उलोवण्या वरवींच आमी कितें करता आमी मागोवन घेता मोगाचें देखून आमचें तोंड राखच्या खातीर आमचें जीब राखच्या खातीर आमचें वोंट राखच्या खातीर हांवें आनी तुवें कितें करीत आमचें तोंड राखच्या खातीर आमची जीब राखच्या खातीर आमचें वोंट राखच्या खातीर हांवें आनी तुवें कितें करी जाय देवा लागीं मागा जाय कितें म्हूण मागा जाय दावीद राय आमकां बरें मागणें शिकयता तेंच मागणें आमी म्हणया दावीद राय कितें म्हणटा पळया किर्तन 141 वर्स 3 आमी काडया किर्तन 141 वर्स 3 किर्तन 140 आनी 1 वळ 3 सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एका पारेगाराक दवर म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक कोणाक दवरू पारेकाराक दवर म्हणजे राखणो म्हणटा आमी आपत्यात तो राखणो न्ही तो राखणो असो धरचो न्ही राखणो मोगाचें राखता देवाचे उतार जावन दी आमकां सांगता न्ही तुजें उतार तुज्या जिबेंत दवर म्हणटा देवा लागीं आमी मागचे मोग देंस मागता दावीद राय तेंच मागता कित्याक दावीद राय बरो जाण आसलो मोगाचें दावीद राय बरो जाण आसलो यस जिबेन हांव मागणें करता यस जिबेन हांव स्तुती करता देवाचें आराधन करता नाजाल्यार वय हांव एक दीस यस जिबेन हांव वायट चुकोवन पडटलो ही जिबेंत म्हजो नाश हांव मागोवन घेतलो यस जिबेंत हांव आशिर्वाद दिवच्या बदलाक हेरांक शिरापी दितलो देखून तो मागता ही जीब भायर येनाशें ही वोंट पाड उतरां आनी तूं येनाशें म्हज्या तोंडा मुखार कितें दवरीचें राखणो दवरीचें म्हणटा देखून आमच्या आमी तेंचें न्ही हांगा येता मोगाचें देवा लागीं मागता यस जिबेन आमी कितें करता देवाक करसिता देवाक वर्णिता न्ही देवा लागीं मागता आनी परत तेच जिबेन आमी शिरापता अशें जावन वचो म्हणटा देवाचें उतार पळया अशें जावन वचो म्हणटा देवाचें उतार जाकोब अध्याय 3 वळ 9 to 12 जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 वळ 9 to 12 आमी काडया जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 9 to 12 ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसिता पळया तस जिबेन आमी सोम्याकी हरसिता पळया एकच जीब तस जिबेन आमी सोम्याकी हरसिता आनी बापाकी हरसिता आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्याक रचलेल्या मनशाक आमी शिरापता पळया मोगाचें त्याच जिबेन देवाचे सारके जावन आसलेल्या मनशाक सारके जावन मनशाक आमी कितें करता शिराप घालता देखून हांवें उडल म्हळ्या मोगाचें शिराप आमी घालचें न्हय मोगाचें बदलाक आमी कितें करूंक आसा तांकां बरें मागून आमी तांकां आशिर्वाद दिवंक आसा पळया हे दोनी खंय तावन भायर सरतात पळया मुखली वळ कितें सांगता मुखार कितें सांगता त्याच तोंडांत बाय सरता
आशीर्वाद आनी सांगातच शिरप. पळया मोगचनो तेस तोंडांतल्यान भायर सरता आशीर्वाद आनी सांगातच शिराप मोगचनो देखून आमच्या मदें देवाक वळखल्या मदें भुरग्यां मदें अशें जावंक नजो मोगचनो हांगा आमी देवा हांगा कितें आसा बरें करून आमी भक्तीपणान आसा बरें देव बिरांतीन आसा आमी आखता मोगचनो बरें करून आमी कितें घडोवन आमचें भक्तीपण दाखयता देव बिरांत दाखयता दान धर्म आमी करता मोगन सगळें करता मोगचनो पूण हांगा भायर गेल्या उपरांत आमी कितें जाता आमी भूत जावंक नजो मोगचनो भितर दूत भायर भूत जावंक नजो मोगचनो हांगातान भायर गेल्या उपरांत मोगचनो आमच्या जिबेतान वायट उतार उलोवंक नजो पळया देवाचे उतार सांगता जेन्ना मोगचनो आमी देवा हांगा हांगा आसा आतां बरें कर मागणें करता भक्तीपण दाखयता आराधन सगळें करता मोगचनो जर तर मोगचनो आमी हांगातान भायर गेल्या उपरांत आमच्या जिबेतान कितें वायट आयलें म्हूण चिंत्या देवाचे उतार कितें सांगता जर तर जीब हांव आनी तूं जीब ही नियंत्रणार दवरिना जाल्यार दामून दवरिना जाल्यार आमकांच आमी फटयता खंय जाकोब सांगता ताच्या पत्रांत पळया जाकोबाचें पत्र अध्याय 1:20 आनी 6 आमी काडया जेम्स चॅप्टर 1:26 आपूण भक्तिवान म्हूण लेखतात तसले पळया आपूण भक्तिवंत बरे भक्तीन आसात भक्तिवन म्हूण लेखतात तसले मनीस आसतीत पूण आपली जीब दामून धरूंक ते नेणा जाल्यार पळया आपली जीब ते दांबून धरूंक म्हळ्यार नियंत्रणार कंट्रोलर अथॉरिटीन धरूंक ते नेणा जाल्यार ते आपणाकच फटयतात तसल्यांचो धर्म व्यर्थ पळया तसल्यांचो धर्म व्यक्त व्यर्थ म्हळ्यार तांचे भक्त व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतार मोगचनो देखून हांगा तावन भायर गेल्या उपरांत मोगचनो आमची जीब ओडोला हांवें सांगलें फस्ट खंयच्यान भरल्या ती मारेकार विकान भरल्या देखून हांगातान भायर गेल्या उपरांत आमची जीब विकाळ जावं नजो पिकाळ जायजे कितें जायजे पिकाळ जायजे इठाळ जायजे ईट दिवचे पळय आतां एका बऱ्या रुखाक आमी बरो ईट घालो म्हूण चिंत्या तो रूख कशें जाता तांकां बरीं फळां येतात गे पाड फळ येतात बरीं फळां येतात गी ना बरीं फळां येतात मोगचनो पळया आतां हांगा सकाळीं हांव सांज पर्यंत ह्या रुखाक बरो ईट घाला बरो म्हळ्यार भारी बरो ईट जिवे उतार बरो ईट घाला म्हळ्यार पळया तर हांगा ताणें भायर गेल्या उपरांत आमी बरीं फळां दिजे की पाड फळां दिजे बरीं फळां दिजे मोगचनो पाड फळां आमचे तावन बिलकुल येवं नजो मोगचनो उपकाराक पडचे तसले उतरां आमी येजे मोगचनो उपकाराक पडनासलेली उतरां आमचे ती येवंक नजो मोगचनो देखून पळया देखून हांगा ताणें भायर गेल्या उपरांत मोगचनो आमची जीब हेरांच्या जिविताक उजो लावचे तसली जावंक नजो हेरांच्या जिविताक या हेरांच्या कुटुंबाक उजो लावचे तसली जावं नजो मोगचनो पाजल्ल्या तलवारी बरी हेरांक गाय करचे तसली जावं नजो मोगचनो फसवणी उलयतल्यांची जीब जावं नजो जायते पटी आज जायते जाण फसयतात मोगचनो न्ही ह्या जिबेन तसो फसयता आमी कितले जाण फसल्यांक घेना आज न्ही मस्त लोन दिता हें दिता तें दिता म्हूण न्ही जायतीं जाणां आज फसल्यांत मोगचनो जायतीं जाणां फसून आज थोडीं जाणां फसूनच दीस काडटात ताका फसोवचें हाका फसोवचें ताका फसोवचें हाका फसोवचें ना फसवणेचीं उतरां उलोवचें तसली आमची जीब जावंक नजो मोगचनो आनी बडाई उलयता तसली जीब आमची जावंक नजो दुडवाची बडाई ग्रेस्तकायची बडाई आनी खंयच्याची बडाई जाणवायेची बडाई सोबायाची बडाई अधिकाराची बडाई असली जीब जावंक नजो मोगचनो आमची जीब मोगचनो फोटी मारतली जीब आमी जावं नजो फटकिरी जीब आमची जावं नजो कित्याक म्हळ्यार फटकिरी जीब सर्वेस्पोर कितें करता काय फटकिरी जीब मोगचनो सर्वेस्पोर द्वेशिता काय फटकिरी जीब सर्वेस्पोर कितें करता द्वेशिता मोगचनो तितलेंच न्ही फटकिरी जीब कितें करता खोटी जीब जावं नजो मोगचनो आमची जीब कितें जावं नजो खोटी जीब जावं नजो खोटी जीब आमची काळजां बेसां करता काय आनी खोटी जीब सांगता देवाचे उतार ती कत्रून उडयतले म्हणटा देखून रुखाच्या मुळाक कुराड घालून जाल्या देखून आतां कुराड काडूंक कितें जाता कित्याक देवाक ते साध्य आसा की ना देखून आमी अशेंच मुंदर सुनून गेल्यार आमच्या जिबेर नियंत्रण ना जाल्यार तो रूख कितें करता कातरन उडयता मोगचनो देखून देव आमचो दयाळी न्ही वडल रिक्सांनी सांगलें देव आमचो दयाळी मोगचनो तो आमकां बक्षितां कसलें इनाम आमकां उडोवंक तयार करून दवरला म्हळ्यार आमचे कसले ते आमी जैते वोन दितल्यांक धोवी मुस्तायकी वडोवंक सांगलें न्ही बाबा रिक्सान न्ही धोवी मुस्तायकी दिसून दितलो अधिकार दितलो आनी फाल्यां कितें भावान येतलें मन्ना खंयचें मन्ना तें सर्गींचें मन्ना दितलो म्हूण सांगलां पळया मोगचनो आज आमी देवाचें उतार आयकून त्या उतरांत आमी जैत जोडीचे मोगचनो जायते पटी ह्या उतरा वरवीं आमी उलोवन जायते पटी आमचें जिवीत आमी वगडयलां आमचें जिवीत आमच्या उतरा वरवींच आमी नाश करता आमचो आत्मो आमच्या उतरांनीच आमीच तें कितें करता आमी मागून काण घेता मोगचनो देखून असली जीब आमचे थंय आसूंक नजो देखून म्हाका आनी तुका आमकां कसली जीब आसूंक जाय पळया
सर्वेस्पराच्या सेवकाक कसली जीब आसली काय इजाया चॅप्टर 50 वर्स 4 इजाया अध्याय 50 ओळ 4 आमी काडया. थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्पर देवान म्हाका एक शिसाची जीब दिल्या. पळय मोगाचें तकलेल्याक धैर्य दिवचे तसली जीब हांवें ओडोली सांगलें. आज जायती जाणां निराशी जाल्यात, कंगाल जाल्यात मोगाचें. थोड्यांक बघता जिवीत असं नाका म्हूण, जिवोवचें असं नाका म्हूण बघता, एकसरपण बघता. थोड्यांक मोगाचें तुकून गेलें, धैर्य दितली कोण दिनात, सकडांक सकयल घालतलींच आसात मोगाचें. देखूनच आज हांवें आनी तुवें आमची जीब कितें जाय जाय हेरांक बुजवण दितली जीब जाय. देखून ओडोले हांवें सांगलें न्ही ते काडी आमी वाचया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 15 and 4 घेवन दिसता. प्रोवर्ब्स म्हणयो अध्याय 15 ओळ 4 आमी काडया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 15 आमची जीब कसली जाय जाय पळया. प्रोवर्ब्स 15:4 बुजवण दिवपी जीब जिविताचो रूख. पळया मुगोचें बुजवण दिवपी जीब जिविताचो रूख जावन आसा म्हणटा मुगोचें. देखूनच आमची जीब हेरांक बुजवण दिवचें तसली, हेरांक धैर्य दिवचें तसली, हेरांक बरें मागचें तसली, हेरांक आशिर्वाद दिवचें तसली, हेरांक जिविताची उतरां दिवचें तसली जीब जाय जाय मुगोचें. फावो त्या वेळार ती उतरां आमी हेरांक दिवंक आसा. त्या वेळार पळया देवाची उतारी सांगता फावो त्या वेळार आमी बरीं उतरां उलयची म्हणयो अध्याय 15 ओळ 23 आमी काडया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 15 वर्स 23 फावो ती जाप दिवंक शकतल्याक संतोष जाता. फावो त्या वेळार सांगलेले उतर कितले बरे. फावो त्या वेळार सांगलेले उतार कितले बरें जावन आसा मोगाचें. देखूनच आज देखूनच त्या फावो तो वेळ म्हणटा त्या वेळार तें उतार ताका पडाचे. तो निराशी जावन आसता नो, कंतीन तो आसता, दुखान तो आसता, पूण त्या वेळार ताका देवाचें उतार धैर्यादीक उतार पडल्यार कितें जाता ताका धैर्य मेळटा की ना. ताका धैर्य मेळटा. बुजवण दिवची जीब ताका धैर्य दिता म्हणटा. देखून पळया दावीद राय बरो जाण आसलो मोगाचें. दावीद राय कितें म्हणटालो वते म्हाका नश्ट्यांत हांव लिपोवन दवर, कोट्यांत हांव लिपोवन दवर. कित्याक लिपोवन दवर म्हणटालो, कित्याक म्हाका पयस कर म्हणटालो. पळया आमी वाचया 64 कीर्तन 64 वर्स 2 to 3 काडया आमी. कीर्तन अध्याय 60 आणि 4 ओळ 2 to 3 आमी वाचया. नश्ट मनशांच्या जाम्या मुकलो, वायट करतल्यांच्या पंगडा मुकलो काडून म्हाका लिपून दवर. पळया असल्या संगतींत हांवें आनी तुवें पयस रावंक आसा. असल्या संगतींत कोणी नश्टे मनीस म्हण आमकां दिसतात, कोटे मनीस म्हण आमकां दिसतात मोगल, तांचे तान आमी पळोवंक आसा. बाबा रिक्सांनी सांगलें न्ही, तांचे तान आमी कितें करूंक आसा, पयस रावंक आसा मोगल. तांचे तान लग्गी न्ही. कित्याक तांचे तान कसली उतरां येतात, नश्टी उतरां येतात, वायट उतरां येतात, कोटी उतरां येतात मोगाच्या. देखूनच तो लिपोवन दवर म्हणटा. कित्याक तो लिपोवन दवर म्हण सांगता मुखली वळवास. तलवारी भाशेन आपलो जिबो ते पासतात. तलवारी भाशेन आपले जिबो ते पासतात. विकाळ उतरांचे बाण ते सोडतात. विकाळ उतरांचे बाण ते सोडटात मोगाचें. देखून आमची जीब जीव काडपी बाण जावंक नजो मोगाचें. कित्याक जेरेमिया 9:7 सांगता. जेरेमिया 9:7 तांची जीब कितें जावन आशिल्ली की ती. जेरेमिया अध्याय 9 ओळ 7 तांची जीब जीव काडपी बाण, तांचे तोंड फसवणेचे उतरां उलयता. देखून हांवें वडोल सांगलें मोगाचें. तांची जीब जीव काडपी बाण आनी फसवणेचीं उतरां उलोवचें, उठुल्ल्या बसल्याक फसोवचें. आमकां कळीतच आसना मोगाचें. बरीं बरीं उतरां आमकां आमी फसता, आमकां कळीत आसना. जायते फावटी आमी फसल्यां घेना न्ही. थोड्यांच्या उतरां आमी फसल्या मोगाचें. आमकां कळीत आसना. देवाच्या वळखल्या मदें, देवाच्या भुरग्यां मदें असली जीब आसची न्हय मोगाचें. देखूनच आमी जाकोब कितें सांगता पळया. आमी परतून आमी वाचता जाकोबाचें पत्र अध्याय 3 ओळ 2 to 6 वाचया. थंय सांगता तो जिबे विशयान. पळया जाकोब जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 2 to 6 साबार सांगतिनी आमी सक्कडे सुकून पडता. जो कोण उलोवण्यान केदीन सुकून पडना तो एक संपूर्ण मनीस. उलोवण्यान कोणी सुकून पडना तो संपूर्ण मनीस. खंय जाकोबाक 2 दखले दिता. पळय कसले दखले तो दिता. सगळी आपली कूड दांबून दवरूंक तो सकता. गोड्यांनी आमकां जाय तशें चलचे खातीर तांच्या तोंडांतल्यान आमी लगाम गुंताव. ओके पळया गोड्याचें सगळें नियंत्रण खंयच्यात आसा, त्या लगामांत आसा मोगाचें. ताणें सांगिल्ल्या बरी ते ताच्या कुशे प्रकार ताका वचूंक जायना. ते बरी बळें म्हळें हांवें सांगिल्ले बरी जीब आयका जाय. आमी कितें उलयता म्हणटा आमकां
कळीत आसा जे मोगचें गोड्याचे तशेंच आमचे सगळे ताचें कितें म्हणटा आमी नियंत्रण सगळें ताचेर आसा तो गूं म्हळ्यार अशें घुंवता गूं म्हळ्यार अशें घुंवता देखून सगळें नियंत्रण ताचेर आसा आं उपरांत आनी एक दाखलो दिता तारवांची गजाली तशीच व्हडले तारवांची गजाली तशीच केदी ओडली ती जाल्यार केदी ओडली ती जाल्यार आनी कितल्या बळिश्ट जड वाऱ्यान तांकां धांवडोवन व्हेल्यार एक ल्हानशा सुंकणान खलिसीचे कुशे प्रकार जाय थंय ती वरयता कालासीचे कुशे प्रकार जाय ती वरयता ल्हानशें स्टेरींग पळयलां न्ही तारुवाचें स्टेरींग आमी पळयता न्ही ल्हानशें गितलो ओडल्यान तारू पूण खंयच्या कंट्रोलार आसा सगळ्या त्या कालासीच्या त्या कंट्रोल स्टेरींगाचेर आसा मोगाचें तितले कंट्रोल ते ल्हानशें स्टेरींग करता तितलें व्हडलें शिप जाल्यार तशेंच मोगाचें आमची जीबी मुखार कितें सांगता वासी मुखार जीबी तशीच जावंक ती कुडीसो एक ल्हानसो सांदो पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता पळया व्हडल्या कारबाराची ती बडाय उलयता उज्याचे ल्हानशे एक कीट केदे वोट रान लासून बसमिता पळया तशीच जीबी निजाकी उजो खोटेपणाची रास आमच्या सांद्यामध्ये आसून आमच्या सांद्या मदेंत आसून आमची सगळी कूड बश्ट करता ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता सगळ्या आमच्या जिविताक ती उजो दिता मोगाचें देखून निमाणी ओळ आमी वासया आमकां लांब आऊक जाय गी बरे दीस पळोवंक जाय गी देवान आमकां कितलें आऊक दिलां तें लांब आऊक आमकां जाय गी नाका आमकां बरे दीस पळोवंक जाय गी नाका जाय मोगाचें तर हांवें आनी तुवें तें जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय निमाणी ओळ वाचया पेद्रूचें पयलें पुस्तक आदे 3 ओळ 10 आमी काडया 1 Peter chapter 3 verse 10 पवित्र पुस्तक म्हणटा लांब आऊक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यान पळया हे लांब आऊक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यानी आपणाची जीब वायटांत दामून दरी जाय वायटांत दामून दरी जाय आनी आपल्या वंटांनी कपट उसारी न्हय आनी आपल्या वंठान आमी कपट उसारी न्हय मोगाचें हें आमी करता तर मोगाचें जायते पटी आज आमचें आऊक मोठवें जालां थोडे पटी आमच्या जिबे वरवींच उलोवनूच आमच्या आऊक आमी मोठवें केलां मोगाचें आमचें जिवीत आमीच आमच्या जिविताक आमीच उजो दिला मोगाचें देखून अशें जायना हें म्हणटा एका कुशीत हांव आशिर्वाद आनी एका कुशीत हांव शिराप ना अशें जावंक नजो म्हणटा देखून देवान दिल्ली जीब आमी मोगाचें उपकाराक पडटा तसलीं उतरां उलोवन आशिर्वादीत पडील उतरां उलोवन आमी देवाक त्या आमच्या जिबेत हांव महिमा दिवया देखून हेंच भाग आमी समेस्तांक तो फावो करून दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.